देव बरो दीस सगळ्या तुमकां आनी आयचेच आमी मीस भेटिता खेरीतपणी आनी ताचे पासून आमी मागुया कॉन्फररीचे मीस नोवेनाचे आनी सिल्वर जुबली माथायस आनी एनी ते इगोजेंत आपलो लग्नाचो संस्कार ताणें जोडलेलो आनी आयज आपलो हो रुपयाचो उत्सव ह्याच इगोजेंत समरमूक ही मिसाची भेट ताणें भेटयल्या आनी ताचे पासून आमी मागुया देवान ताका 25 वर्सां दिल्यांत आनीकूय देवाचे कुशे प्रमाणे जायत्या वर्सां ताका काजार जिवितांत मोगान एकचारान आनी देवाचे सुभाम दयेन आनी कृपेन भरलेली ताणें बाराबर सारूंक तांचे पासत खिरीतपणी आमी मागुया आनी तेच परी मागुया मिगेल फेर्नांदीस आनी ताच्या फामिलीच्या जिव्या तशें मेल्ल्या वांगड्या बसत आनी आमी सगल्यांनी भगवंत फ्रांसीस शावेराच्या सांगाता रावन ही मिसाची भेट आमी कुशालकायेन सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या प्रिच्या बनबडीनो आयज आमी नोवेनाचो विशय तरी आसा. आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक जेजूच्या मार्गान ल्हान व्हड करात. हो विशय आमकां समजून घेवंक भगवंत फ्रांसीस शावेर आमकां आपल्या जिविताचे काणयेन आदार दितलो. आमी मागुया खरेंच देवान ताका विचून काडलो. आमचो गोंयचो साहेब कसो पूण गोंया भायर जायत्या राष्ट्रांनी वचून देवाचें उतर परगटूंक आनी देवाचें उतर परगटून सर्गीचें राज विस्तारूंक. आयज ताचे मजतीन आमी मागुया आमच्या भुरग्यांक आमी बरे भाशेन वाडोवंक जेजूच्या तत्वांनी आनी त्याच बरोबर आमी सगळी सुवातेर सर्गीचें राज विस्तारूंक आमच्या जिविताची धेण्यांनी एकामेकाक सेवा दिवंक देवाक महिमा हाडूंक आमकां आदार फावो कर म्हूण मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतेरी जावंक वेळार आमीच जायत्या भासांनी देवाचेर एकामेकाचेर ओकमान केल्यात. देवाचें राज आमी विस्तारूंक ना, आमच्या भुरग्यांक फावो ते परी आमी वाडोवंक नात. ही सगळीं आमची पातकां मनांत हाडून काळजांतान दूख धरून खालतिकायेन बोगसणे मावंक आमी तयार जावं या. हांव पत्की सुरपुर्विदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच वाड मारयेक सगळ्या दुरुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपुर्विदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं. सुमया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमया काकलूत कोर. जुर्यात वेंताचो काळ आयज आमी दोबाचीक परब समरुमता देखूनच सगल्यांनी बराबर देवाक दिन वचून मोहिमा बराबर म्हणुया. मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या रोया. सुरपुर्विदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या चोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शिडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक
भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक तुज्या पवित्र सुबेंत भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाड सोरवंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सुबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदशी तो तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. जेरेमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सांगलें. कुसव्यान तुका काडचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायलां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियोनाका. तेन्ना सर्वेस्परान कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोबें हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जावं दी. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. सगळीं म्हणुया, सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखणात, शेकांचे क्रितमेवर देवाक संगितां गायात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायनांक घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारोंताचें. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. पोरसां पोरसांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारान बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणानो, शिव वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका एक वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खोशयेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशेविणी हो कारवार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शिव वर्तमान म्हाका दिता तें हक्क सोडून हांव तें फुकट परगट्टां तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर
हांव सगल्यांचो गुलाम. असोक्तान जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगळ्यां सोगोड जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचो उडोपकार. उद्गार सगळीं उबे रावया. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाळ संवसार सोंप पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां म्हणटा स्वामी. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. Tuce sove asu. मार्को पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Oi batuca somia. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणीक शुभ वर्तमान पुरगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मण घेतलो. सत मानतोल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आतव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सुमिया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच वयर स्वर्गांत ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. ताणीं वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान पुरगटलें. सुमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. Macai duca Christa. म्हज्या प्रिय भयण भयणीनो, आयची वाचपां आमकां तेका मनशांची खबर उलयतात. पयल्या वाचपान जेरेमियस देवान ताका सांगलें, वच म्हजें उतर पुरगूट कर, हांव सांगता तें कर. तो नाकारूंक लागलो. हें म्हज्या मनांत वचना, हांव एक धाकलो भुरगो, तूं सांगताय तें म्हज्यान जावचें ना, हांव धाकटो भुरगो. देवान ताका सर्वेस्परान ताका सांगलें, धाकटो भुरगो म्हणो नाका, हांव तुजे तोंडी उलयतलो, तूं भियेनाका, वच आनी म्हजें उतर पुरगूट कर. तो गेलो, देवाचें उतर पुरगुटलें. दुसऱ्या वचपान म्हाका बागेन पावलो मेळटा. बागेन पावलो जाणार मनीस, आनी तो देवाचें उतर न्हय, देवाचें उतर पुरगुट्टेल्यान तो जिवेशी मारून कोबार करतालो. म्हणजे सर्गीचें राज तो निसंटण करतालो. ही वॉज डिस्ट्रॉईंग द किंगडम ऑफ गॉड. देव ताका खाला उडयता आनी ताका कुड्ड करता आनी ताका सांगता, हांव सांगता तें तूं कर. सायबा तूं कोण? हांव तो जेजू. तूं ताका पिड्या पळयताय तो जेजू. आतां ताचो वावर तुवें करपाक जाय. वच, भियेनाका, तूं कुड्ड जालाय न्हय, वच एनियसाक मेळ आनी हांव सांगता तें कर. आनी पावलून वचून केली म्हटल्या भशेन ताणें देवाचें उतर जायत्या गांवां गांवांनी तो गेलो आनी तोच म्हणटा,
देवाचें उतर तर हांव पोर घोटिना अशें कोटा. आनी तिसरो मनीस जेजू. जेजू संवसारांत आयलो आनी ताणें सर्गीच्या सगळे सुवातेर विस्तारलें. 33 वर्सां संवसारांत तो जियेलो. निमणीं 3 वर्सां देवाचें उतर परगटून तांकां पेकोवणी दिवन वायट कोत्तल्यांक बोगसून देवाचें राज ताणें परगटलें. ताणें परगटलें, सुरू केलें आनी तो वावर आमच्या हातांत घातलो. देखून ताणें म्हटलें, हें शुभ वर्तमान तुमी आयकलां, सगळे संवसाराक वचात, म्हजें शुभ वर्तमान परगट करात, म्हजें इश्ट करात आनी तांकां पवित्र स्नान दियात. हो वावर आमच्या हातांत घातला. पयलो आपोस्तलाच्या हातांनी, आतां आमच्या हातांत आसा. म्हज्या प्रियश्टनो, बागेन पावलून जायतें देवाचें उतर परगटलां आनी जायते आमकां पुस्तकां आनी चिटी ताणें बरोवन दवरल्यात. आनी जाणां सांगतात, बरोवपी सांगतात, बागेंत पावलो उपरांत हे भाशेन जायत्या गांवांनी देवाचें उतर परगटलो दुसरो कोणूच येवंक ना. जेजू दुबाबरी जेजून त्या आदीं परगटलें. कोणूच आमकां मेळूंक ना बागेंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन. आनी हो चवथो मनीस आयज आमी ताचो उगडास करता, आयज आमी ताची परब करता. म्हजे इश्टनो, आयचो विशय आमी विसरूंक फावना. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक जेजू क्रिस्ताच्या मार्गान ल्हान व्हड करात. आनी हें करूंक फ्रांसीस शावेर आमकां आयज आदार दिता. फ्रांसीस शावेर खरेंच 1506 1506 वर्साक तो जल्मलो. आनी तो जल्मलो म्हणल्यार गिरेस्त फामिलींत तो जल्मलो. आनी आवय बापूय दोगांय क्रिस्तांव आनी कॅथलीक. जुआं दे जेसे आनी मारिया दे आस्पिल्कुएता ही आवय बापूय तांची. आनी ताणीं खरेंच व्हडल्या गिरेस्तकायेन ताका वाडयलो. व्हडलीं सपनां ताच्या मनांत घातलीं आनी खरेंच तो व्हडल्या सपनांनी ह्या संवसारांत वाडलो. आनी खरेंच ताका फ्रांसीस शावेर कशें नांव आयलें. त्या काळार आवयचें ओ बापायचें सरनेम दिवं येतालें. आनी शावेर फ्रांसीस झेवियर ओ फ्रांसीस शावेर ताच्या आवयचें सरनेम ताका दिलें. आनी खरेंच ही आवयक जायती गिरेस्तकाय मेळ्ळी. आनी तांतली एक गिरेस्तकाय म्हणल्यार दोतीक ताच्या आवय बापायन तिका एक व्हडलो कास्तेल, व्हडली पालस ताका दिली. ताच्या पालसीचें नांव शावेर. देखूनच ही शावेर हे पालसीन तो वाडलो आनी ताका हें सरनेम हें आड नांव शावेर ताका आवयचें ताका दिलें. आनी ताच्या जिवितांत म्हज्या इश्टनो खरेंच गिरेस्तकायेन तो वाडलो. व्हडलीं सपनां ताची संवसारांत व्हडलो मनीस जावंक. आनी असल्या वेळार जेन्ना ही सपनां ताच्या मनांत घोळटालीं, सपनांनी तो वाडटालो, सपनांनी तो खुशालकायेन व्हडलो जावंक ताचें एम्बिशन आसलें. ह्या वखदार ताका इनास्ते लोयोला म्हणटा तो भोंवतालो. इनास्ते लोयोला ताणें जेजूइत संस्था घडलेली आनी तो मनशांक आपले संस्थेंत घेवंक वावुरतालो. कित्याक जेजूचें उतर जेजूच्या राग सगळ्या संवसाराक परगटूंक ताचें हें सपन आसलें. आनी असल्या वेळार इनास्ते लोयोला आपलें सपन शात्ती पावोवंक नांव वस्त्या जाणार मनशांक तो वेंचून काडटालो. आनी तो फ्रांसीस शावेराचेर दोळो ताचो आसलो. आनी ताणें ताका म्हणलें, फ्रांसीस शावेर येता हितून. ताणें म्हटलें, ना, तुजें म्हाका हें उपकारचें ना, म्हज्या मनांत दुसरें व्हडपण आसा. आनी ताणें ताका सांगलें, हीं उतरां ताच्या मनांत घातलीं, कित्याक उपकारत, आमी सगळें तो संवसार जोडलो आनी म्हजो इबाड केलो. हीं जेजूचीं उतरां इनास्ते लोयोलान आपलीं केलीं आनी फ्रांसीस शावेराच्या मनांत घातलीं. हीं उतरां ताका खावंक लागलीं. गोंयांत तो पावलो. गोंयांत म्हटले भाशेन पयले फावटी 5 म्हयने तो रावलो. आनी उपरांत तो जपानांत पावलो. त्या उपरांत परतो गोंयांत आयलो आनी परतो चीनाक वचूंक भायर सरलो. आनी चीनाक पावचेच आदीं 6 जुंयार ताणें आपलो जीव सोडलो. 1552 वर्सा 42 वर्सांची पिरायेर 42 years of age तो आसलो. म्हज्या इश्टनो, ताची कूड थंय पुरली पूण थंयसर ती उरली ना. जेन्ना थोड्या म्हयन्यांनी ती उस्तिली, जिविस्ती आसली, तांणी ती गोंयां पावयली, गोंयांतूच ती रावली. आयज आमी ताची कुडीक लागून ताचो गोंयचो साहेब ताका म्हणटा. खरें म्हणल्यार एकूच ताणें वावर केलो सगळे सुवातेर. एकूच वावर दत्तून ताणें शिकयली. ह्या भुरग्यांक जेन्ना गोंयांत वचलो, तो आपली चीट बरयतालो आपल्या वडिलाक इनास्ते लोयोलाक, दिमी घालून तो चीट बरयतालो. आनी ते चिटीर अशें तो म्हणटालो,
हांव म्हज्या ब्रेवियार पर्यंत कोत्तना म्हाका ही भुरगीं सुसेग दिनात तीं म्हजे लागीं मागतात कितें तरी शिकोवंक आनी हांव तांकां दोतोन शिकयतां म्हजो वावर सोडून रोजार करपाचे पर्यंत सोडून हांव तांकां दोतोन शिकयतां कित्याक तांकां दोतोन शिकयतलो कोणूच ना म्हज्या इश्टानो हो वावर आयचो विशय आमी घेवया आयचो विशय आमकां कितें सांगता आवय बापायक उलो मारला जेजूच्या तत्वांनी तुमच्या भुरग्यांक वाडोवंक हें कोत्ताना म्हज्या इश्टानो हांव तो चिंतना थोडीशी वस्तू तुमच्या मनांत घालता पयले सुवातेर म्हज्या इश्टानो आमी सगलीं कॅथलीक मनशां आमच्या भुरग्यांक जल्माक काडटा आमी क्रिस्तांव कशें ताका वाडयता पूण ताच्या फ्रांसीस शावेराच्या मना प्रमाणे आमी हें मन घालता म्हणजे आंबिशन व्हडलें जावपाचें संवसारांत इतलें आमचें आंबिशन व्हडलें जावपाचें संवसारांत आमी कातलीक भुरग्यांक कोंकणीच्या इस्कॉलांनी पर्यंत घालता कित्याक आमकां क्रिस्ताचीं तत्वां तितलीं गरजेचीं न्हय संवसारांत व्हड जावपाचें हें सपन व्हडलें जाता करात दुबाव ना पूण तितल्यान जिवीत सोंपयनाकात दुसरे सुवातेर म्हज्या इश्टानो फ्रांसीस शावेर कित्याचो उगडास कोत्ता तो गोंयांत जेन्ना पावलेलो एकूच दोस शिकयतालो जेजूची दोतोन जेजूची वळख तो दितालो तुमच्या भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक फाटीं रावूं नाकात इगोर्जेन पुऱ्यान दोतोन शिकयतात त्या वावरांत तरी तुमच्या भुरग्यांक धाडात आनी तुमी घरांनी आदलीं आवय बापूय शिकयतालीं ते भाशेन देवाची वळख दिवंक वावरात कित्याक हें सपोन जालें जेरेमियासाचें हें सपोन जालें बागेन पावलुचें हें सपोन जालें जेजूचें आनी हें सपोन जालें फ्रांसीस शावेराचें तें आमचें करुया आनी आमच्या भुरग्यांक ही दोतोन शिकोवंक वावरुया तिसरे सुवातेर म्हज्या इश्टानो आमच्या भुरग्यांक आमी कितें कोत्ता आमकां मेळूंक ना तें आमी आमच्या भुरग्यांक दवरता व्हडलो बंगलो घर लाखां कुर्टांनी दुडू बँकांनी आनी तांकां जाय तीं जावं मोटरां जावं मोटरसायकली सगल्यो वस्तू कोत्ता म्हाका सांगात सगलें तर आसा ताणें कित्याक काम करूंक जाय आसा तें खावपाचें ना भुरग्यांक हे भाशेन उदकाचेर उफेवंक दिवं नाकात तांकां त्रासां कोश्टांची रूच दियात गिव देम अ टेस्ट ऑफ हाव यू आर वर्किंग हाव यू टेक पेन्स हाव यू सफर टू ब्रिंग देम अप आमी हें तांकां सांगूंक सोदिना आमच्या घरांनी आमच्या भुरग्यांक रांदूंक शिकयता काय आमच्या भुरग्यांक आमी घरांनी सान मारूंक दिता काय आमच्या भुरग्यांक आमी कसलो त्रासां कोश्टांचो वावर कोत्ता थोडे कडेन शेतकामती वावर कोत्तात जायत आतां तितले करिनात आनी हेर आमी वावर कोत्ता त्रास कशें काडटा आमकांच हें करून भुरग्यांक दिता आमी तांकां शिकयता जायत ना हें शिकयात गिव देम द रियालिटी ऑफ लायफ आमी तांकां फूल किंचीत ना दिता तांकां कांय न्हय जाल्ले भाशेन राशींनी वस्तू करून दवरून तांकां मागीर वेन दे कम विथ द रियालिटी दे आर फ्रस्ट्रेटेड आनी जायते भुरग्यांक जीव पर्यंत सुसायडींग कित्याक दे कॅनॉट फेस द लायफ एंड द रियालिटी तांकां आमी जेजूचे तत्वांची ही तांच्या जिवितांत हो सार ना हो सार आमी तांकां दिवंक वावरूंक जाय म्हणटूच लेट देम नो द रियालिटी ऑफ लायफ सोंपेच वस्तू न्ही कुशालकायेनूच न्हय ताका जिविताची दुखूय दियात जिविताचे त्रास कशे तांकां शिकयात आनी भाशेन तांकां जिविताचो जेजूचो सार घालून तांकां ओकोंड करात आनी चवथे सुवातेर म्हजे इश्टानो आमच्या भुरग्यांक तुमी वयर काडटना जेजूचीं तत्वां दिवपाक वसलें शिक्षण दिवंक तांकां वावरात कित्याक शिक्षण तांकां दोनूय वस्तू शिकयतल्यो जावंक जाय संवसारी शिक्षण जेजूचीं तत्वां हे दोनूय वस्तूंनी असल्या शिक्षणांनी तांकां वयर काडात आनी तांच्या जिवितांत हें मन तांकां घालात कित्याक उपकारत सगलो संवसार तो जोडलो आनी आमचो आत्मो विबाड केलो हें ताच्या मनांत पडून दी आनी भाशेन ताका वाडोवन ताच्या जिवितांत खरेंच तीं बरीं कॅथलीक क्रिस्तांवां बरीं मनशां करून खरेंच तीं जेजूचें राज सगळ्या संवसाराक तीं विस्तारतलीं आपल्या जिवितांत जेजूचें राज तीं विस्तारतलीं आनी जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक पावयतलीं अशेंच करूंक म्हजे इश्टानो आमी आयच्या दिसा बागेंत फ्रांसीस शावियर ताचे मजतीन आमी आमच्या भुरग्यांक आमकां सोमेस्तान तें मागुया म्हजे इश्टानो हांव एकूच तो तुमकां सांगूंक सोदतां आयज आमी हो रुपयाचो उत्सव समारंभता माताय आसा न्ही
ते तांच्या भुरग्यां सांगता न्ही नमस्कार आयज समोर उमतात जाल्यार आमी तांचे बसत मागुया. खरेंच तांणी 25 वर्सां बराबर रावल्यान आपल्या भुरग्याक बरे भाशेन वाडयलां आनी तांणी जेजूच्या राज जाता ते भशेन विस्तारलां. देवाक आमी तांचे बसत दिन वासुया. आनी ताच्या जिवितान आयज 25 वर्सां काजाराची मेळ्ळ्यान आनी जिविताच्या वर्सां मेळ्ळ्यान कितलीं फुडें उरल्यान तें आमी नकळो. देवाची खुशी उदार, देवाचें राज व्हडलें, देवाचें मन आनी देवाचो प्लान व्हडलो. आनीकूय जायत्यो वर्सां तांकां दिवंक तांच्या जिवितान खरेंच देवाचो आदार तांकां मागुया. आनी तांणी देवाचीं तत्वां जेजूचीं तत्वां घेवन आपल्या जिवितान आपल्या भुरग्याच्या जिवितान तीं घालून खरेंच तांणी देवाचें राज विस्तारूंक फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाचीं सुबाम बेसांवां तांचेर पडूंक देवाचीं सुबाम कृपा तांच्या जिवितान मेळूंक आमी तांचे बसत मागुया. उबी रावया. गोंयचे साहेबाची आमी परब समोर रावन देखून आयचे सगळ्यांनी आमी बराबर आमचो बोवाळ उचारुया. सत म्हणटान देवाक, सूर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुत्राक आमचे सुमयाक. तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवीं संभवलो, आंकवारी मोरयेतावन जल्मलो. पोंच पिलांचे काल तांणी कोस सोंसले, ताका कुर्सार जुळलो, तो मेलो आनी ताका निखिबिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सूर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांक जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांची भोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. Tukac Papa, Sor Moche, Tita Tuka Yekanie, Tukac Bopta, Sor Moche, Tujenste Korkashele, Moje Hatke, Moje Painge, Sweegar kor auta koshe, tuzo moimo kor kot koru, shub kogor soglyang diu. मोच्या भनभडीनो ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सूर पदवीदार देव बापाक मन तातूंतली जावं म्हूण मागात. देवा सूर मनशांच्या तारोका, आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नवे जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्योन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारुया.
सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा, सुर्व काडी आनी सोदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरुमूक तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता, ताच्या मागणेच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सगल्यांनी उबीच रावंक वावरुया. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पसत समोर तुमचे. तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरेरेचें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सुमया. संवसाराच्या सरवंडारा आमची सडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी गुळास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस शावियर, फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांचीय दया कर म्हण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भगिवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भगिवन धर्म दोतां, भगिवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर गोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. सगल्यांनी आमी जेजूचें राज परगटूंक वावरूंक आमकां आदार मागून, उर्बा मागून आनी देवाचें देणें मागून, आमच्या भुरग्यां पासत मागून जेजून शिकयलें प्रार्थना घेवन सगल्यांनी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां थाळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वटाय. कित्याक राजवटी पोरगी आनी मोहिमा तुजीच, सासणाच्या सासणा. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भारताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचें सगळें आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजू शांती भेटूं या. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली, आमकां काकूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता, बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन नववी संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कृपान रगता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली आमकां निवार. आनी सदांच तुज्या आज्ञा पडूंक आमकां आदार दी, आनी तुजे सोयशिरी वेगळी सोडूंक कदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगल्यांनी आमी बसूया. कुमण्या आमकां मीस सोंपतूच मेळटलो. तरी आतां आत्मीक कुमण्या आमी सगळीं भोवतान घेवंक वावरुया. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन.
Pratuya प्रितीच्या बापा भगवंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या आनी घेवंक आतां रावतल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय ताचे असले उर्बेवंत दोन पुरगुटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपसूय आनी आमी सगळीं उदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बसयलाय तें इनाम जोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोत तुमचे सुवी आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्वपिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जेवंक जेजूचें उतर पुरगटूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आमी सगल्यांनी जेजूचे कूड घेतना आमचे वॉलंटियर्स सांगता त्या प्रमाणे करूंक वावचें आनी कुमन्यांव घेवंक वेतना दावो हात उजव्या हाताचे दोचो कुमन्यांव घेवचो फुडें वचून मास्क काडचें शिवून फुडें तुमी वेचें देव बरें करूं Jesus